तुम्ही आता म्हटलं न्हू घर आपले नितळ दवरचें बी प्रत्येक जाणांक आसता की आपलें घर नितळ आसचें कुशीचो वाठार नितळ आसचो पूण जेन्ना पब्लीक आसता गटर आसता ते गटर गव्हर्मेंट सारके दवरना आतां एग्जाम्पल LICचे ते पाटो प्लाझा थंय कितलो कोयर जाला घाण जाल्या पण त्या परिस्थितीन थंय मागीर जळारां उत्पन्न जाता तो कोणाक दो ताज्या खातीर आमचो प्रोग्राम कितें आसा आमचे कडेन थोडे कॅमिकल्स असतात एंटी एडल्ट मेथड्स आसा एंटी लार्वल एंटी एडल्ट म्हणजे व्हडलो मॉस्किटो चावता ताज्या खातीर आनी एंटी लार्वल म्हणजे ते अंडी आनी लार्वे ते स्टेजीस आसतात मॉस्किटोचे ताका स्प्रे करपाक हें आतां आमच्या प्रोग्रामा अंडर पयलीं कितें जाता ज्या जाग्यार उदक साठवताले खंय आसा ड्रेन्स पब्लीक थंय वचून मारताले पण आतां ना आतां प्रोग्रामचे गायडलायन्स कितें आसा प्रत्येक डिपार्टमेंटान आपली कॅर करप आपली काळजी घेवप जे हेचेर सो हे कॅमिकल आठवड्यांतल्यान एकदां स्प्रे करप आनी सो इट वील किल द लार्वे एंड द एग्स हाज्या खातीर आमी लोकां कडेन संपर्क सादतात दुसऱ्या डिपार्टमेंटा कडेन मिटिंग्स धरतात तांकां एज्युकेट करतात तांकां सांगतात हो डिजीज असो जाता सो यू टेक केअर ऑफ यू PWD आनी बाकीचे डिपार्टमेंट दे हॅव टू टेक केअर ऑफ द्या ओन थिंग म्युनिसिपालिटी कोण आनी खुबशे वेळार हांचें कॉपरेशन आमकां मेळ्ळेलें आसा ते आयकतात केन्ना केन्ना तांकांय जमना आनी प्रॉब्लम जावंक शकता बट देर इज कॉर्डिनेशन आमच्या भुरगेपणान म्हाका आतां व्हडलो सिलिंडर लावन एक पायपांतल्यान सगळो गांव भर येवन धुंवर मारताले हय आतां गांव तेच आसा म्हणल्यार मनीस मोल्लो दिसना हय पूण हाजें एक कितें आसा फॉगींग ताका आमी म्हणटा एंटी एडल्ट मेथड हातून एक पर्टिक्युलर कॅमिकल आसता ती कॅमिकल डायल्यूट करून मागीर ताजो धुंवर काडटात ह्या धुंवरान कितें जाता एडल्ट मॉस्किटो जी आसा ती मरता पण एज पर प्रोग्राम गायडलायन्स कितें आसा आतां एका घरान सांतिनेज एग्जाम्पल घेवया सांतिनेज एका घरान कोणाक तरी मलेरिया जाला सो आमची इन्फरन्स कितें आसता ताज्या घरान ती इन्फेक्टेड मॉस्किटो आसा त्या मॉस्किटोच्या पोटान सेटल जाल्या ती आसा सो प्रोग्रामाची गायडलायन्स कितें आसा तुमी फ्युमिगेशन वचून त्याच घरान करपाचें आनी कशें करपाचें तें घर बंद करूंक जाय दारां जनेलां बंद करून लोकांक भायर काडून फ्युमिगेशन करप आनी एक अर्द वर तरी तो फ्यूम भितूर रावूंक जाय सो ती जळार जी आसा ती मरतली आतां तुमी म्हणटा ते फॉगींग मशीन व्हडले गांवांनी फिरतात आतां तशें ना तशें केल्यार परते आतां जाता सपोज तुमी सांगलें आयले आमचे लोक फ्युमिगेशन करपाक आनी झाडांनी भायर तुमच्या गार्डनान फ्युमिगेशन परते इफेक्ट जातलो झाडांचेर जी जळारां रेस्ट करतात ती घरान येतली भितूर आनी तुमी हांवें म्हणटा तुमी धुंवर केलो आनी जळारां आमकां चड चावंक म्हणजे अर्लियर मेथड वॉज रॉंग इट वॉज अ म्हणजे एक तेन्ना कितें आशिल्लें मलेरिया वॉज ट्रिमेंडसली इनक्रीज इतलो जाल्लो तसो आतां ना तितले आतां आमचे आवटब्रेक आमी 5-6 वर्सांनी सुद्दां पळयले फाटले क्वायट रिड्यूस ऑलमोस्ट 50% कमी जाल्लो आसा मलेरिया आनी गोंयान तर सामकोच कमी जाल्लो आसा आनी अशें फ्युमिगेशन केल्यार एक तो म्हणजे इट वील गो वेस्ट सगळे कडेन स्प्रेड जातलो इट वील नॉट रिमेन इन वन प्लेस आनी लोकांकूय ताजे त्रास जावंक शकता इट इज व्हेरी बॅड फॉर द चेस्ट सो त्याच घरांनी तितल्याच कुडक्याक तें फ्युमिगेशन करप सो यू किल द एडल्ट इन्फेक्टेड मॉस्किटो हाजो एक एम आसा हालींच्या हालीं आमी 2 केसी आयकल्यो डेंग्यूच्यो अश्यो दिसता त्यो एक S चोप्रा आनी एक कसाब 2 मनीस वेगळे एक तो प्रिजनान आशिल्लो एक सारको सॉफिस्टिकेटेड लायफ दोगांकूय म्हाका अशें दिसता की S चोप्राचें घर तरी नितळ आसतलें आनी हें तो भायर भोंवता आसतलें डेफिनेटली हांव नको जळार जी आसा इट हॅज अ मुवींग रेडियस ऑफ अरावंड 2 किलोमिटर्स आतां ब्रिडींग प्लेस सपोज हांगा धरली तुमी हांगा आसा ब्रिडींग सो ही जळार 2 किलोमिटर रेडियस फिरूं शकता आनी त्या 2 किलोमिटर रेडियस ती कोणाकूय जावंक शकता सो घर नितळ आसलें आनी भायलो वाठार डर्टी आसा यू कॅनॉट बी सेव फ्रॉम द वेक्टर बोर्न डिजीज अशें आसा आतां आमी कन्स्ट्रक्शनां पळयता आमी पणजेन खुबशीं कन्स्ट्रक्शनां जाल्यां सपोज तो बिल्डर आपले कॅर घेना थंय ते आपले उदक साठवल्लें आसा ताजी कॅर घेना तांकां नॅचुरली ते क्युरींग वॉटर्स म्हणून वापरचे पडटा टॅरेसीचो स्लॅब थंय उदक दवरचेंच पडटा ताका उपाय ताणें कॅमिकल तो स्प्रे करूंक ना नॅचुरली थंय ब्रिडींग जातली आनी बाकीचे सायडीकचे ते लोकल लोक आसात घरांनी रावता तांकां ही दुयेंसां जावंक शकतात सो लोक म्हणटाले आपूण घर साफ दवरता तरी आपल्याक मलेरिया कसो जालो सो एकट्याचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी न्ही इट इज कंबायन्ड इफेक्ट द होल कम्युनिटी शूड बी इनवॉल्वड इन द प्रिवेंशन एक्टिविटीज तुमच्या मतान समाजान आतां योगदान कितें दिलां जावं समाजाचो तुमकां सहकार्य कशें कितें आसता आतां आमचे विलेजींनी वी हॅव गॉट समथींग नोन एज विलेज हेल्थ एंड सॅनिटेशन कमिटीज हातून द सरपंच आमचे वर्कर्स आमची स्टाफ नर्स पंच मेंबर्स थंयचे NGOs कंज्युमर फोरमचे लोक हे थंय मेंबर्स आसा हे लोकांनी कितें केल्लें आसा हे रेगुलरली एक 15 दिसांनी एकदां किंवा म्हयन्यांनी क्लेननेस ड्रायव्ह म्हणून
आपूण स्वताहून दे कॅरी आउट. म्हणजे कितें करता, वाड्या वाड्यांनी वचून खंय ड्रेन ब्लॉक जाल्ली आसा क्लीन करप, खंय गार्बेज वील नॉट लीड टू मॉस्किटो ब्रिडींग, पूण तातूंत सपोज प्लास्टीक बाटल्यो आसा आनी तातूंत उदक आसा जाल्यार तातूंत मॉस्किटो, सो दे वील ट्राय टू क्लीन. झाडां वाडिल्लीं आसात, फांद्यो ट्रीम करप, ते तशें काम करता. इट हॅज हेल्प इन मेनी वेज. आतां स्टीच इन टायम सेव्ज 9 म्हणटा, म्हणटकूच तशें करतलो जाल्यार टाळपाक जावं प्रिवेंट करपाक फक्त मलेरिया जावं डेंग्यू खंयचो रोग जातलो फक्त जळार गेली जाल्यार जालें काय? जळार, हय, आमची एक जळारान तुका चावूंक ना जाल्यार तुका तें दुयेंस जावपाचें ना. सो प्रिवेंट मॉस्किटो बायट इज द मेन थिंग. सो स्वताच्या घरांच्यान स्टार्ट करप. चॅरिटी बिगिन्स एट होम. सो स्वताचें घर नितळ, स्वताचें घर नितळ दवरतना बाकीचे जे नेबर आसात थंय घाण उडोवपाची ना हाजी काळजी घेवप. पूण पब्लीक प्लेसीन क्रिएट जाता त्यो कोण अवॉयड करता? दॅट वी आर ट्रायंग टू. आमचे स्पेशल कमिटीज आसात विथ अदर डिपार्टमेंट्स ऑल्सो. सो आमी रेग्युलरली तांचे कडेन मिटींग घेतात, म्हणजे तांचें कॉपरेशन घेतात. तांकां कन्स्ट्रेन्ट्स खूब आसता, बट दे आर कॉपरेटींग इन ऑल द, म्हणजे कितें तांचें जमता तशें. आतां म्हाका एक सांगा की जी मिडिया आसा, प्रेस म्हणा, टीव्ही म्हणा, आकाशवाणी, रेडिओ म्हणा, हातूंतल्यान तुमकां सहकार्य कितें मेळटा आनी तातूंतल्यान तुमी लोकां मेरेन जागृताय करपाक कशें कितें संपर्क करतात? एक मेन पॉयंट हो प्रोग्रामाचो म्हणजे कितें, क्रिएट अवेरनस. म्हणजे ताका आमी BCC बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन, लोकांचो बिहेवियर चेंज करपाक ताजे तरेन अशें उलोवपाचें, ह्या करच्या खातीर आमकां मिडियान खुबसो सहयोग मेळ्ळो आसता. आमी अशे नॅचरल टॉक्स दितात टीव्हीचेर, पेपराचेर ॲड्स दितात. आमचे थोडे एंटी डेंगी मंथ, एंटी चिकनगुनिया मंथ, एंटी मलेरिया मंथ अशे जून, जुलय, ऑगस्ट ह्या म्हयन्यान सेलिब्रेट जाता. सो त्या वेळार खुबशे एडवर्टायजी येतात पेपराचेर. लोकांनी फक्त लक्ष दिवन ताचेर वाचलें कितें कितें करप टू प्रिवेंट द डिजीज, जाल्यार खुबशे आमची दुयेंसां कमी लोकांकूय कळून येतलें. सो प्रेस एंड मिडिया हॅज हेल्प्ड अ लॉट. आनी तांच्यांनीच अशें अवेरनस थ्रू देम लोकांक चड पडटा. हांव दोतोरान वचून किंवा म्हज्या हेल्थ वर्करान वचून तांकां सांगलें जाल्यार तितलें पडचें ना. थ्रू मिडिया, टीव्ही वयल्यान सांगलें खुबशें तांकां पडटा लोकांक. तुमी केन्ना वचून स्कुलांनी ती इंजेक्शनां दितात आनी कितें तसले तुमचे कार्यक्रम आसतात? आतां इंजेक्शनां जे ते रुटीन इम्युनायझेशन, दॅट इज हँडल बाय स्टेट फॅमिली वेलफेअर. आमचे इज नॅशनल वॅक्टर ते रुटीन इम्युनायझेशन. स्कुलांनी तुमी लेक्चर्स कंडक्ट करतात जावं अशें कितें? हय, स्कुलांनी सदांच, म्हणजे स्कूल इज द मेन आमचें टार्गेट आसता, कारण थंय भुरगीं आसता. आनी एका भुरग्याक सांगलें जाल्यार तो वचून 10 लोकांक सांगतलो. आवय बापायक पयलीं पटयतलो, म्हणजे हें करूंकूच जाय. मागीर तो आपल्या फ्रेंड्सांक सांगतलो, म्हणजे मॅसेज स्प्रेड्स इन अ व्हेरी फास्ट मॅनर स्कुलान. आनी अश्यो एक्टिविटी ह्यो चालूच आसतात. आनी आमचे हेल्थ वर्कर किंवा स्टाफ जे आसता ते रेग्युलरली स्कूल विजीट्स करतात, किंवा डॉक्टरूय वता. आनी ते इवन विजीट द पेशंट. केन्ना केन्ना अशें आसता पेशंटाक वचून घरा मेळटात. दे टॉक टू हिम, ताजे रिलेटिव्सांक सांगतात कशी काळजी घेवप, कशी प्रिवेंट करप. ऑल दीस थिंग्स आर टोल्ड इन डिटेल टू देम. ह्या दुयेंसां मदीं तुमी फायलेरिया म्हणजे हत्ती रोगाचें नांव घेतलें, पूण हत्ती रोगाक वर्साच्या वर्सा घरा एक गुळी बी हाडून दिता 2 कसले तरी. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो एक स्पेशल प्रोग्राम आशिल्लो. आमचे ते हत्ती रोग पेशंट आसा, ऑलरेडी पांय मोटे जातात किंवा आंग मोटें जाल्ले लोकांक हत्ती रोग जाला अशें म्हणटा. हाजे 2 थिंग आसता. एक म्हणजे ताका इन्फेक्शन जाल्लें आसता. जेन्ना मनशाक हत्ती रोगाचें फायलेरियल म्हणजे मायक्रोफायलेरिया इन्फेक्शन जाता तेन्ना सुरवातीक तें दुयेंस कळना. दुयेंस कळपाक 1-2-3 वर्सां तरी वतात. म्हणजे कितें, ते जंतू जो आसा फायलेरियाचो तो आंगान वता आनी लिम्फॅटीक सिस्टम म्हणून आसा, जशी ब्लड सिस्टम आसा तातूंत वचून ती लिम्फॅटीक सिस्टम तो ब्लॉक करता. आनी ब्लॉक केल्यार ते फ्लुइड आंगान जें उदक आसा एक्स्ट्रा तें ड्रेन जायना, तें आंगानूच उरता आनी आंग तें मोटें जायत रावता. सो ह्या मनशाचो असो स्पेशल ट्रिटमेंट ताका कांय आसना, म्हणजे ताका उपाय आसना. ताका आमी मॉर्बिडिटी मॅनेजमेंट, पांयाची तुवें काळजी कशी घेवप हें शिकयतात. सेकेंडली, सपोज इन्फेक्शन जालो ते मनशाक, ती जळार चावली आनी आतां 2-3 दीस जाले ताका ती मायक्रोफायलेरिया इन्फेक्शन जालें आनी आमी ब्लड तपासून पळयलें जाल्यार आसा, जाल्यार ताका ती ट्रिटमेंट दिता. आतां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान कितें केलें, स्पेशल प्रोग्राम तयार केलो, MDA म्हणजे मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ DEC टॅबलेट्स. आतां हातूंत कितें जातालें, जळारां सगळी कडेन आसा, वी कॅनॉट कंट्रोल जळारां. जळाराच्या पोटान जंतू आसूं शकता, तें आमकां कळना. सो आमी सगळ्यांक DEC टॅबलेट्स दिल्यो. हे DEC टॅबलेट्सांनी कितें जालें, सपोज चुकून कोणाच्या आंगान आसा जंतू जाल्यार तो जंतू मरतलो आनी फुडलें जें ट्रान्समिशन आसा तें जावचें ना. सो इट वील बी समहाव स्टॉप्ड. सो आतां गोंया ऑलमोस्ट इन द स्टेज ऑफ एलिमिनेशन. आमी अशें आतां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान आमकां सांगलें ऑलमोस्ट इन द स्टेज. आतां रिपोर्ट येतकून आमकां कळटलें वेदर इट इज एलिमिनेटेड ऑर नॉट. सो एक्टिविटीज आमच्यो चालूच आसा. आतां हाका एक्टिविटीज कितें आसा फायलेरियाच्यो,
नायट ब्लड कलेक्शन. तर फायलेरियाचे स्पेशल रातचेच ब्लड कलेक्ट करचे पडटा. म्हणजे पेशंट न्ही, म्हणजे आमी सर्वे जे करतात ते रातचे, म्हणजे एक एक एरियान त्या लोकांक अवेअरनेस दिता अशे अशे येतले रातचे लोक आनी तुमचे ब्लड कलेक्ट करतले. सो रातचे ब्लड 8 ते 12 ह्या दरम्यान ते ब्लड, कारण त्या वेळार तो जंतू सर्क्युलेशनान येता, नाजाल्यार तो इज इनसायड द लिम्फॅटीक सिस्टम, तेन्ना आमकां तो मेळना. सो ब्लड टेस्ट करून हांगा ह्या वाड्यार आसा फायलेरिया, सो सोमती ताका ट्रिटमेंट दिवप. आनी सपोज ना जाल्यार सर्वे चालूच असतात, प्रत्येक सेंटर आपले म्हयन्यान ब्लड कलेक्शन चालूच दवरता. सो जो गव्हर्मेंटान एप्रोच घेतला ह्या बाबतींत, तसोच बाकीच्या ह्या मलेरिया डेंग्यू ताजे बद्दल प्रिव्हेंटीव काय अशें करूंक शकना, म्हणजे बाबा वर्साक एकदां गुळी दिली जाल्यार? अजून पर्यंत तरी काय ना, मे बी समथींग इज अंडर रिसर्च, मे बी सम वॅक्सिनेशन, कसले वॅक्सिन तुवें घेतले. आतां जेईचेच अशें आसा, जॅपनीज एन्सेफलायटीस, ताच्या खातीर जॅपनीज एन्सेफलायटीस स्पेशल वॅक्सिनेशन आसा, ते आमी भुरग्यांक वासिना दिसा त्या प्रोग्रामान इन्क्लूड केल्ली आसा. आनी 2009च्यान गोंयानूय तो प्रोग्राम आसा. आनी आफ्टर दॅट ताच्या नंतर आमी पळयल्या भुरगीं इतली इन्फेक्टेड जाल्लीं, आमकां जॅपनीज एन्सेफलायटीस मेळूंक ना. भुरग्यांचो प्रमाण खूब कमी जाल्लो. पयलीं खूब जाताल्यो केसीस आनी मरणूय पावल्लीं खूब आसतालीं, पूण 2009च्यान आमकां चडश्यो केसीस 1-2 मेळटात आनी डेथ तर जायना. सो इट हॅज रियली वॅक्सिनेशन आसा. पूण डेंग्यू, चिकनगुनिया आनी मलेरिया मे बी समथींग इज अंडर वे, केन्ना येतले फुडच्या इन फ्युचर वी मायट गेट सम वॅक्सीन. लेट्स होप. डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ तुमच्या तो कंट्रोल प्रोग्राम करपी डिपार्टमेंट जे आसा, तातूंत स्टाफ जो आसा, म्हणजे गांवांनी वचून भोंव, जागृताय कर, दोतोर म्हणून तुमी आसतात, बाकीचो हेल्पिंग हँड, तो पुरोसो आसा तुमकां? आतां जेन्ना सुरवातीक प्रोग्राम जेन्ना इम्प्लिमेंट केल्लो, मे बी दॅट टायम पॉप्युलेशन कमी आशिल्लें, दॅट टायम इट वॉज लो पॉप्युलेशन वाडत गेलें आनी थिंग्स आर चेंजींग. सो कशें जाता तशें ते स्टाफ इज नॉट सफिशंट, बट जाता तशें ते आपले एरिया कवर करून पळयतात, दे टेकिंग केअर ऑफ इट. सो लास्ट वता म्हणजे गोंयचो ह्या बाबतींचो दर्जो कसो आसा? गोवा इज व्हेरी मच इन कंपॅरिजन टू अदर स्टेट्स. आतां 2-3 वर्सां पयलीं 2006 पयलीं पळयल्ले गोंय जाल्यार केसीस खूब जाताल्यो, इन 5000 अश्यो केसीस जाताल्यो, इन 5000. आतां ह्या वर्सा पळयल्यार इट इज हार्डली क्रॉस्ड 1000. सो इम्प्रूवमेंट इज देर. आनी हो सस्टेन करच्या खातीर, तशेंच त्या लेवलार दवरच्या खातीर आमकां खुबशें अंडरग्रावंड वर्क हें चालूच आमकां दवरचें पडटलें. अवेरनस लोकांक आनी प्लस आमचे DHA NVPDCPचें जें काम आसा तें कंटिन्यूअस दवरचें. हें केल्यारूच दॅट वील रिमेन सस्टेन, नाजाल्यार सडनली ते डिजीज एकदम वाडूं शकता, मलेरिया वाडूं शकता, डेंग्यू चिकनगुनिया वाडूं शकता, चालूच आसता. तर दर्शकांनो, आज आमी हांगा व्हॅक्टर-बोर्न डिजीसा संबंदान म्हायती घेतली. नॉलेज इज पॉवर वेन अप्लायड अशें म्हणटात. जी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या ती तुमी कोणें आयकल्या, कोणें पळयला हो प्रोग्राम, तांणी आपापल्या बाकीच्या मित्रांक, शेजाऱ्यांक, सोयऱ्यांक सांगचें आनी ह्या दुयेंसा पासून कशें पयस रावं येता, ताजे बद्दल कितें प्रतिबंध करूं येता, ही म्हायती तुमकां मेळ्ळ्या ती तुमी सगळ्यांक सांगूं येता. आज तुमी दोतोर हांगा येवन आमकां ही म्हायती दिली, त्या बद्दल प्रुडंट मिडियाच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.